गोंय विधानसभेची वेंचणूक जस्ट 6 म्हयन्यांचेर येवन पावल्या आनी गोंयभर सद्याक राजकीय घडामोडींक सद्याक नेट आयला. अशे परिस्थितीन भितर आतां फुडल्या वेंचणुके भितर गोंयांत कितें जातलें हाची उत्सुकता प्रत्येकाक लागून आसा. आमी जाणा फाटलीं 15 वर्सां जालीं भारतीय जनता पार्टी BJP गोंयांत सत्तेचेर आसा आनी नॅचरली जेन्ना इतले वर्सां खंयची पार्टी सत्तेचेर उरता तेन्ना एंटी इनकम्बन्सी फॅक्टर तांकां लागू जावप साहजीकच आसा. आनी आमी पळयता गोंयभर सद्या सामकें एजिटेशन चालू आसा. लोक रस्त्यार देंवल्या आनी लोक आपलो तीव्र निशेध वेगवेगळ्या गोश्टींचेर व्यक्त करता. प्रत्येक गांवां कणकणी कितें ना कितें अशे वेगळे वेगळेचे मुद्दे घेवन लोक झगडटा. वेगवेगळ्या विशयांचेर तांच्यांनी आपली तीव्र नाराजी व्यक्त केल्ली आसा. अशें दिसता की आतां भारतीय जनता पार्टीची सरकार आसा ताचे विरुद्ध विरोधाची एक लाट गोंयांत आयल्या आनी आतां आनी भारतीय जनता पार्टी आनी BJP आनी टिकपाची ना अशे तरेचें वातावरण गोंयांत तयार जाल्लें आसा. अशे परिस्थिती भितर नॅचरली भारतीय जनता पार्टी सामकी चिंताग्रस्त जावपा जाय आशिल्ली. तांचे भितर हलचल तयार जावपा जाय आशिल्ली. दुसरे वटेन विरोधी पक्षां भितर एक तरेचो उत्साह तयार जावपा जाय आशिल्लो. कारण अशी आयडियल सिच्युएशन सद्या गोंयांत आसा की अशा परिस्थितीन भितर विरोधी पक्षा खातीर एक प्लॅटराचेर म्हणटा तशी सक्सेस आयिल्लें आसा. आनी विरोधी पक्ष जर आपल्याचो जर एक्ट सारको जर केलो जाल्यार तांकां जिखपा पासून कोणूच अडोवपाक शकना अशी सद्याक वातावरण गोंयांत आसा. तांणी खरें म्हणजे इतले विशय आसा जे घेतले आनी रस्त्यार देंवले आनी तांच्यानी लोकांचे तांकां जर सपोर्ट केलो जाल्यार तांकां कोणूच सक्सेसा पडून पयस करपाक शकना. पूण एक्चुली ग्रावंड रियलिटी कितें आसा? ग्रावंड रियलिटी जर आमी जर पळयत जाल्यार BJP पक्षां भितर सामकी सगळीं आलबील आसा. सगळें शांतपणान चालू आसा. कसलीच घाई दिश्टी पडना, कसलें टेन्शन दिश्टी पडना. ते वेवस्थीत आपलें सद्या काम करत आसात आनी जे पार्टी घटमूट करपाची बूथ लेवला पर्यंत तांच्यांनी ते तांचे ऑर्गनायझेशन लेवल काम करत आसा आनी सगळें वेवस्थीत तांचें काम चालू आसा. खंयच तांच्या हातूंत भितर टेन्शन दिश्टी पडना, खंयच भंय दिश्टी पडना. आनी दुसरे वटेन आमकां विरोधी पक्ष सगळे विखुरिल्ले दिश्टी पडटा. खंयच कोणा भितर एकी दिश्टी पडना आनी सगळें इन फायटींग चालू आसा. वेगवेगळे विरोधी पक्षां भितरच पयलीं म्हणजे कांयच कोऑर्डिनेशन ना तें जालेंच. त्या शिवाय विरोधी पक्षां भितर इंटरनल फायटींग इतली आसा की तांकां आनी दुसरी कांयच करपाक टायम ना. सद्याक तांचें इन फायटींगूच सद्याक थांबोवपा खातीरच सद्याक ते तांची सगळी एनर्जी वेस्ट जाता. आनी खरें सरकाराक कोंडीत हाडपाचें, सरकाराची विशय लावन धरपाचे, सरकाराक एक्सपोज करपाचें लोकां फुडें आनी लोकां कडेन मतां मागपाचीं, हें सगळें करपाचें सोडून सद्याक विरोधी पक्ष नेते आपल्या पार्टी भितर आपलें घरच जाग्यार घालपा खातीरच तांचे सद्याक सगळी एनर्जी यूज जाता. आनी ताजे खातीर सद्याक विरोधी पक्षांची परिस्थिती खूबच बिकट दिश्टी पडटा. खास करून काँग्रेस पार्टी जी प्रॉमिनंट ऑपोजिशन पार्टी आसा, जी मेन ऑपोजिशन पार्टी आसा, ती परिस्थिती पार्टीची परिस्थिती जर खूबच वायट जाल्ली दिश्टी पडटा. अशें म्हणटात की ह्या पार्टी भितर अक्षरशा उबी फूट पडिल्ली आसा आनी कोण कितें उलयता आनी कोण कोणाचे कसले आरोप करता हाका कसलेंच तरेचें बंधन ना, कसलीच पार्टी डिसिप्लीन ना. वेगवेगळे तरेचे आरोप काँग्रेस पार्टीचेर करता. आनी इवन आतां एक नवो जो इशू तयार जाला तो म्हणटा तो गोवा काँग्रेस पार्टी म्हणून एक नवी पार्टी फ्लोट करपाची आनी ताचे भितर सगळे जे काँग्रेसींतले डिसिडंट जे आसा ते त्या पार्टीक जॉयन जावपाक सोदता. अशे तरेचो वातावरण सद्याक काँग्रेस पार्टी भितर काय आसा. आनी ताचे खातीर एक तरेचें संभ्रमाचें वातावरण सद्याक काँग्रेस पार्टी भितर तयार जाल्लें आसा. आतां हाका ते कशें फेस करतले आनी ते फुडें फाटले इतले इलेक्शनाच्या तोंडाचेर हें सगळें चालू आसा जाल्यार सगळ्यांत पयलीं काँग्रेसीक आपलें घर जाग्यार घालचें पडटलें आनी लोकांक कॉन्फिडन्स दिवचें पडटलो की आमी खरेंच एक आसा आनी आमी BJPक फायट करपाक शकतात आनी आमी खरें बरें गव्हर्मेंट दिवपाक शकता. ही पयलीं लोकांक तांच्यांनी अश्योर करचें पडटलें. आनी ताचे फुडें दुसरें म्हणजे बाकीचे विरोधी पक्ष आसा तांकां भितर खूब धुसफूस चालू आसा. तांची सगळीं घर जाग्यार ना. खास करून गोवन रेव्होल्युशनरी पार्टी ह्या RG भितरय अशीच उबी फूट पडल्या. ताचे भितर सगळे आरोप प्रत्यारोप सगळे अक्षरशा पब्लिकली हें सगळें चालू आसा. सगळी डर्टी लायनान धुवप म्हणटा तशें ते पब्लिकली चालू आसा. आनी ताजे खातीर
लोकांचो आतां विश्वास ह्या विरोधी पक्षांचेर कशें दवरपाचो असो तरेचोय प्रश्न तयार जाता. सो लास्ट इलेक्शनाच्या तोंडाचेर हें सगळें चालू आसा आनी ही हाजे फुडें जर हें अशेंच चालू उरलें आनी जर विरोधी पक्ष एकठांय येना आनी ते जर तातूंतल्यान कितें गोर घेना आनी शाणे जायना जशें जास्त लास्ट टायम जाल्ली जशें सगळे विरोधी पक्षांनी वेगवेगळ्या आपआपले वाटेन गेले आनी आपल्यानी विरोधी पक्षाची जी मतां आशिल्ली तेजे फुटून BJPक जो सपोर्ट फायदो जाल्लो तसो ह्या वर्सा जातलो काय कितें अशे तरेची परिस्थिती गोंयांत चालू आसा. आनी लोकय खूब वाजेल्यात कारण अशें म्हणटात की लोक गोंयांत पर्याय सोदता. हे गोंयची एक मोठी संख्या आसा जे लोक गोंयांत पर्याय सोदतात आनी तांकां अशे तरेची हें पळोवन खूब वायट दिसता. विरोधी पक्षांची जे तरेची हाराकिरी सद्या चालू आसा ती पळोवन तांकां खूब वायट दिसता. आनी अशेंच जर जालें आनी ते जर आपूण शायन जायना आनी ते जर ह्या चुकींतल्यान आतां जितले बेगीन बोध घेवन आपल्याची चूक दुरुस्त करना आनी आपूण एकठांय येवपाचो जर प्रयत्न करना जाल्यार येता त्या इलेक्शना भितर BJP सारकी हॅप्पियस्ट पार्टी दुसरी हाची ना. आनी ते सद्या ऑलरेडी दे मस्ट बी एन्जॉयींग द फन वॉट इज गोईंग ऑन इन द ऑपोजिशन आनी तें जर जावपाक जायना आनी गोंयांक आनी गोंयकारांक बरो पॉलिटिकल पर्याय दिवपाक जाय आनी ही गोंयकारांची गरज आसा आनी गोंयकारांचो हो हक्क आसा की तांकां बरी पॉलिटिकल पर्याय इलेक्शनाक मेळपाक जाय आनी तो मेळटलो जाल्यार जाता तितले बेगीन सगळे जे ऑपोजिशन पार्टी आसा जी जावं काँग्रेस जावं आप जावं गोवा प्रवर्ड जावं रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी सगळ्यांनी एकठांय येवन जाता तितले बेगीन हाजेर सोल्युशन काडचें पडटलें. नाजाल्यार अशें दिसता की BJP जी सद्या सत्तेचेर आसा तांकांच हेल्प करपा खातीर हें सगळें चालू आसा असो लोकांच्या मनान संभ्रम तयार जावपाची सद्या परिस्थिती जाल्ली आसा.